ओके म्युनिसिपालिटी इलेक्शन्स तर ऑलरेडी स्टार्ट झाले सफायांच्या आणि कशा पळयता वातावरण कसे असा एकंदर म्युनिसिपालिटीच्या निवडणुका जो पाच निवडणुका आज जातात त्याच्या भीतर म्हापसा मडगाव मुरगाव सांगे आणि केपें अशा पाच म्युनिसिपालिटी या पाच म्युनिसिपालिटी भीतर म्हापसा हांगासर 20 वार्ड असतात वास्को मुरगाव म्युनिसिपालिटी 25 मडगाव 25 केपें 13 आणि सांगे 10 या सगळ्या हातून आज निवडणूक जाता एकंदर जर पळयलें जाल्यार म्हाका दिसतालें की वोटींग थोडीशी तशी कमी जातली एवरेज बाकी लास्ट टायम जिती 90% 80% अशी जावची ना पण त्यातल्या त्यात ज्या तरेन हांवें पळयलें त्या प्रमाण पळयलें जाल्यार आमचे वोटर मोठ्या प्रमाणान भायर सरतात आमचे वॉर्डांतले ते उमेदवार मागीर ते सगळ्या भागांतले हांव रिपोर्ट घेतना पळयतालो हांव थोडे कडेन हांव सगळे देवून पळोवना पण ओवरऑल गाडयेन जेवळ हांव पळयतालो सगळे कडेन फिरताना म्हापसा आसत मडगांव आसत जाल्यार बऱ्या प्रमाणान लोक भायर सरतात अशें एकंदर चित्र आसा हांव आतां आमचे मंत्री मिलिंदबाब नायक मवीन गुदिनो कालूस हांचे कडेनूय वास्कोचो रिपोर्ट घेतिल्लो तेंचें म्हणणें आसा की एकंदर बरें वातावरण आसा हांव केपें आमचे डेप्युटी सी एम बाबू कवळेकर हांचे कडेन उलयलो आनी सांगेर आमचे सुभाष फळदेसाय आमचे आदले आमदार हें सगळें एकंदर सिच्युएशन बरें दिसता स्वता म्हापसा हांव स्वता आमदारूय म्हजे बरोबर आसलो म्हापसा आनी मडगांव हांव तशें थोडेशें पळयलें लोक नंतर लक्षांत आयलें की बऱ्या प्रमाणान एकंदर वोटींग जी आसा ही भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत उमेदवार हांकां बऱ्या तरेन वोटींग जातली आनी पांचूय म्युनिसिपालिटी भितर भारतीय जनता पार्टीचे पॅनलां जीं आसात पुरस्कृत पॅनलां ही निवडून येतली अशा तरेचें चित्र एकंदर म्हाका दिसता ताचे भितर म्हापसा ह्या भागान आमी अब्सोल्यूट मेजॉरिटी आमची जातली वास्को मुरगांव म्युनिसिपालिटी आसत मडगांव म्युनिसिपालिटी पयल्या वेळाचेर म्हाका दिसता थोडेशें बऱ्या तरेचें पॉझिटीव हें मडगांव जाता अशें दिसता एकंदर राती काय तरी म्हाका दिसता आमचे थंयचे आमदार दिगंबर बाब आनी कांय तेंची टीम काल सांची मोती डोंगरार बी फिरताली पूण हाचो व्हडलोसो कांय फरक पडटलो असो म्हाका दिसना कारण लोकांनी डिसायड केल्लें आसा आनी ताका लागून एकंदर सगळ्या म्युनिसिपालिटी भितर भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार निवडून येतले अशा तरेचें चित्र अजून पर्यंत तरी दिसता कोविड सिच्युएशनाच्या हितूंतल्यान देखून लोक भायर सरता अशें दिसता हय कशें आसा थोडोसो भय जो आसा हो आसाच आनी त्या प्रमाण कशें आसा की प्रत्येक जाण आपआपले वोटर जे आसा ते भायर काडून तांकां रिक्वेस्ट करून हे सगळे नॉर्म्स जे आसात सगळो एस ओ पी पाळून सोशल डिस्टन्स मास्क घालप आसत किंवां सॅनिटायझरचो वापर आनी बरें आसा की सगळ्या जे पोलिंग बूथ जे आसात ह्या बुथांचेर सुद्दां बऱ्या तरेची यंत्रणा सरकारान उबी केल्ली आसा सगळे नॉर्म्स पाळूनच लोक वोटिंगेक वयतात दुसरें जे क्लेम करता पळय की बीजेपी सांगता पळय तशें ना आमची सर हें जातली म्युनिसिपालिटी जातली तेजे अफवांचे तुमचें कितें म्हणलें अफवा कशें आसा ते प्रत्येक वेळार तेंची जाता न्ही प्रत्येक वेळार हाच्या पयलीं सगळ्यो म्युनिसिपालिटी गेल्या वेळारूय ते तेंच उलयताले न्ही आनी ताका लागून ते कशें आसा प्रत्येक जाण जो निवडणुकीक रावता ताका दिसता की आपूण निवडून येतलो म्हणून आनी ताका लागून त्या प्रमाण ते सगळे सांगतात पूण आमी कॉन्फिडंट आसात की आमचे उमेदवार हे सगळ्या पांचूय म्युनिसिपालिटी भितर भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत जे पॅनलां आसात ती जातली इतलो म्हाका ठाम विश्वास आसा बाब एज फार एज असेंब्ली इलेक्शन जे फुडें आसा तें पळयत जाल्यार फाटलीं जी रिजल्ट येयले आनी हेजे रिजल्ट तुमच्या हितून फेवरान येयले जाल्यार कितले फायद्याक जातले फायद्याक इन द सेन्स कशें आसा की प्रत्येक निवडणूक ही वेगळी आसता म्हणल्यार असेंब्ली वेगळी लोकसभा वेगळी जिल्हा पंचायत वेगळी म्युनिसिपालिटी वेगळी ग्राम पंचायत वेगळी प्रत्येक निवडणूक ही वेगळी आनी आमी पळयतना खंयचीच निवडणूक ताका आमी कंपेरींग करनात आनी आमी सगळ्यो निवडणुका प्रत्येक निवडणुका ही आमी जिखूंक जाय म्हणून लढयतात आनी तीच आमी प्रत्येक निवडणूक फायनल म्हणून लढयतात खंयचीच आमची सेमी फायनल क्वॉटर फायनल अशें आमी मानिनात आमकां पूर्ण कॉन्फिडंट आसा आमच्या गोंयच्या लोकांचेर आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या वेलविशरांचेर आमच्या कार्यकर्त्यांचेर आनी आमच्या नेत्यांचेर ह्या आधाराचेर तेंच्या हाचेरूच आमी हे सगळो विजय हो प्राप्त करपाक शकता आनी म्हाका कॉन्फिडंट आसा की आमी हे पांचूय म्युनिसिपालिटी हे कॉन्फिडंटली जिखतले इतलो म्हाका ठाम विश्वास आसा